सर हाली पहिले जाल्यार गरमी खूप वाडलेली आसा सर, हेजें मुख्य कारण कितें आसतलें सर? बरो प्रश्न। आज आमी आमचे शिवोली गांवचे दैवत जागरेश्वर या देवळाच्या प्रांगणान आसा। हो प्रश्न बरो काडलेलो आसा, कारण देवी शक्ती जी आसा ती देवी शक्ती श्रेष्ठ आसा आणि ह्या देवी शक्तीने जी प्रकृती निर्माण केल्ली आसा। आता लोकांनी कितें केलें, ह्या देवी शक्ती कडेन खेळ सुरू केलो आणि देवी शक्तीन जे आमी देणे जे आसा आमकां हे सगळी झाडां दिल्या, डोंगर दिल्या, झरे दिल्या, नदयो दिल्या, त्यो नष्ट करपाक सरले। जे देवान दिला तेजे कडेन आमी खेळ केलो म्हणून कितें जालें, आता जी आमकां थंडाय दिताली झाडां, जी नदी आमकां थंडाय दिताली, जे झरे आमकां थंडाय दिताले, जे डोंगर आमचे जे उदक आहा ते साठोवन दवरताले आनी आमकां उदक पावयताले, ते आता कमी जायत गेला किंवा थोडे कडेन नष्टय जायत जाला। म्हणून देवी शक्ती कडेन खेळा म्हणून आज कित्याक देवीचो प्रकोप आमकां, आता शक्तीचो प्रकोप आमकां अनुभवचो पडटा आनी त्या खातीर ही गरमी। हेच्या पयलीं आमी केन्नाच असो अनुभव घेवंक ना, पण ह्या वर्सा इतलो आसा, फुडल्या वर्सा आनीक जाता, हेच्या फुडें आनीक, कारण इतल्या प्रमाणात नष्ट जाता ही प्रकृती की डोंगराच्या डोंगर ना करता, झाडाची झाडां आनी गरमी वाडत येतली, मागीर थंडाय खंय उरतली। हे आमी लक्षात घेवपाक जाय। मागीर प्रकृती कडेन खेळो नाका, प्रकृती आहा तशी आसूं न्ही, प्रकृती जर जाल्यार आमची प्रकृती बरी उरतली, हे आमी लक्षात घेवप। तुमी आतांच उल्लेख केलो की डोंगराक कापता आमची किंवा नेचर आमचें नष्ट जायत वता, हेजें मुख्य कारण कितें आसतलें सर? झाडां कितें डेव्हलपमेंटाचो फायदो आहा सर एक्चुअली अकॉर्डिंग करून? हो मोठो प्रश्न आहा। हालीं खुबशे अशे बिल्डर जे आसात, हे बिल्डरांक सगळ्यांक आता डोंगरच दिसता आनी डोंगर म्हणजे कितले लाखांनी स्क्वेअर मिटर, 1 आनी 2,000 अशे न्ही, 80,000, 40,000, 22,000, 1 लाख, 1.5 लाख ह्या हेजे ते डेव्हलपमेंट करूंक जाता। आनी डेव्हलपमेंट ना म्हणजे ते म्हणटा सगळी डोंगरूच कापून उडयतात। आता डोंगर जेन्ना कापून उडयता, आमी डोंगर कापून डेव्हलपमेंट कसलो? डोंगर कापून डेव्हलपमेंट जायना। पण एक ते फील कशें जाला की तेतून डोंगर कापून डेव्हलपमेंट म्हणजे हेची व्याख्याच वेगळी आसा। डेव्हलपमेंट म्हणजे आमच्या लोकांक कितें गरजो आसा, म्हणजे बऱ्यांतले बरें हॉस्पिटल, बऱ्यांतलो एक स्पोर्ट ग्राउंड, म्हणजे तेतून हेल्थ बरी उरूंक शकता, कळ्ळें न्ही? बऱ्यांतलो एक लायब्ररी जाय, तेतून वाचन भुरगे बरी करतली आनी फुडें बरी आपली भरभराट करतली आयुश्याची, तेजेर आमचें लक्ष आसूंक जाय, ना की हे डोंगर कापले म्हणून डेव्हलपमेंट जायना। आनी तेतून आमकां वयल्यान नुकसान जाता, लोकांक नुकसान जाता, स्थानिकांक नुकसान जाता, आमच्यो ज्यो बांयो आहा ते सुकतात, मागीर लोकांक जे नळ जे आसता एप्रील मे पर्यंत नळाक एकदां उदक सुद्दां कमी पडटा, कारण हे सगळें आमी प्रकृतीक आमी नश्ट करीत। ते डेव्हलपमेंट इज अदर सायड, म्हणून हे आमी खंय तरी कमी करूंक जाय किंवा स्टॉप करूंक जाय तेंकां, कारण ही झाडां ही कोणेच मनशान लावंक ना डोंगरार आनी कोणें तेजी पाळी करूंक ना। 100 वर्सां पयलींची, 150 वर्सां पयलींची अशी झाडां आसतली ती, आनी 1-2 दिसांनी नाच करतात, कांयच नको नाच करता, कळ्ळें न्ही? एक सादो उदाहरण दिलें तर आमी एकदां वन महोत्सव करता, वन महोत्सवाक अशें आसा की 200 लोक येता आनी एक झाड लायता, बरोबर, आनी फोटो घेता आनी सगळ्याक प्रसार करता, आनी फुडें जर पावल पयशी एकटो मनीस कोण येता आनी 200 झाडां कापता। पळयात कशें तें वन महोत्सव पुरते आमी 200 लोक एक झाड लायता, ते झाड जगता काय मरता ते आमी एकदां पळयना। पण हो कोण येता पळय बिल्डर म्हणटा तो एकटो आसता आनी एकटो वयता आनी 200 झाडां कापता, आनी 200 झाडां कितली वर्सांची कापता, म्हणून तेका आमी डेव्हलपमेंट म्हणूं शकना। आमचे झरे पुरोवन, आमचे व्हाळ पुरोवन, आमच्यो नदयो जावं खंय फाटीक तेका पुरोवन, किंवा आमचे माउंटन जे आसा, डोंगर जे आसा ते कापून, झाडां कापून आमकां कसलें डेव्हलपमेंट जावंक शकना ना। तेजे परस आमकां हे त्रास जातले आनी लोक कित्याक ते सांगूंक जाय सदांच तेंकां दुयेंस जातले, त्या पासून आमकां पयस वचूंक जाय। कोविडान आमकां शिकयला दुयेंस म्हणजे कसले दुयेंस आसले, आमी ऑक्सिजनाक लडटाले, तो ऑक्सिजन कोण दिता? ही झाडां दिता, आनी कोण तयार करिना, ते जाता परत आमी मदीं 2 वर्सां बरे जगले आमी, आनी कोविड आतां सोंपना आतां सारकी इतले नेटान चालू आसा की म्हणजे सुपरसॉनिकली हे कटींग चालू आसा, दुःखाची गोष्ट आसा। सर तुमी आतां सांगलें की झाडां कापली जाता, डोंगर कापले जाता, सगळें नश्ट करता, सगळें झर कनेक्टेड आसात, सो एक्चुअली आमी हे वाचोवपाक कशें शकता सर? की वाचोवपाचो प्रश्न मेन आसा न्ही? पळय कितें आसता, गांव जर एकठांय जायत आनी लोकांची एकवट जायत तर आपल्याक ह्या गांवाक कितें जाय न्ही ते गांवकाऱ्यांनी ठरोवंक शकता, कारण गांवकाऱ्याची एकवट जेन्ना जाता
तेन्ना त्या एकवटी फुडें सगळे नमन जाता, नमते जाता. आनी म्हणून आमी सुद्दां खंयचो नेतो निवडून दिता किंवा स्थानीक खंयचोय पंच निवडून दिता, हे लोकांच्या सानिध्यान आनी लोकांच्या हेजेरूच ते वयर सरता. तर लोक जर एकठांय जाय आनी तेंच्यांनी एक ठरयलें आपली जर मांडणी केली की हो झरो जर आमकां जाय जावं हे दोंगर आहा तो कापूंक दिवचे न्ही, एकठांय जावन जर आमी सगळे जर आमचे एप्लिकेशनां आपली कॉरस्पॉन्डन्स जे आसा ते मूव करीत आनी एकठांय जावन जर आमी आमचे जे कितें मांडणी आसा, सांगणें आसा, जर आमी जे आमचे नेतो आहा ताका सांगीत किंवा आमचे स्थानीक कोण आसा तांकां सांगीत किंवा ना सुद्दां ऐकलें जाल्यार आमी सगळे एकठांय जर जायत त्या हेतून सुद्दां आमी राखूं शकता. सर तुम्ही आता फाटल्या फाटी न्यूजार किंवा तुम्ही जे झरयेच्या बद्दल गजाली सांगलेले त्या फाटी आमी सुद्दां पावले एक एनवायरमेंटल लवर म्हणून पावले आमी. तर एक्चुअली आमकां झर किंवा नदयो जे आहा ते कित्याक वाचोवपाक जाय, मुख्य कारण कितें सर हेजें? रे झर जी आसा ही झर ही प्रकृतीन आमकां ही झर दिल्या. खंयचोच सायंटिस्ट खंयचोच वैज्ञानीक ही झर तयार करूं शकना, खंयचो मनीस झर तयार करूं. ही आमकां प्रकृतीन दिल्ली एक देण आसा, आमी गिफ्ट म्हणटा न्ही, ती सगळ्यांक व्हडली गिफ्ट ही. आनी ते झरीचें उदक जें आसता न्ही, ते झरीचें उदक बेश्टें सादें उदक न्ही, ते सारके औषधी उदक, ते मेडिसिनल व्हॅल्यू आसा तेका. म्हणजे हांवें पळयलां की कोणाक दोळे बीन जाले न्ही ते झरीर वचप आनी ते उदक मारले 1-2 दिसांनी थंडाय मेळप. ह्या दिसांनी गरमेच्या दिसांनी जो करून झरीर न्हांव वयता आनी झरीचें उदक जर पेता आसत तर ऑटोमॅटिकली ते बॉडीक ताका थंडाय दिता. आनी कितकेशेच लोक दिसताना एकटो येता दिसतालो, पण कितलेशेच लोक जे आसात शिवोलचे त्या झरीर वयतात आनी ते उदक वापर करतात. एक टायम आमकां खबर आहा, एक म्हाका दिसता 10-12 वर्सां पयलीं अशें आसलें की उदका खातीर आमी वणवणटाले शिवोलेन आनी ते झरीचीच एक तांकां सगळ्यांक साथ मेळ्ळी. लोक कितलेशेच बालद्यो घेवन बीन झरी कडेन वयताले, भरून व्हरताले, पण झर रोखडीच तयार जाता, परत उदक तयार जातालें. इतली पावरफूल झर आनी तेजो झरो आसा म्हणून ताका मेडिसिनल व्हॅल्यू आसा. ते उदक जे आसा ते इतले बरें आहा, अल्कलायन मायन सांगलां आसा, एसिडीक न्ही ते, तेतून कसलेच बाकीचे हे केमिकल्स घालून तयार केल्लें उदक न्ही, ते निवळ करपाची गरज ना, आपोआप निवळ जाता ते. कारण ह्या झाडाच्या मुळांनी ते गुण्यांनी येवन ते फिल्ट्रेशन जावन बरें उदक आमकां मेळटा आनी ते बरें उदक ते आमकां राखपाची गरज आसा. ते जर आयज आमी राखना तर खूब कडेन आमकां आयकूंक येता. हालींच कोणें तरी एक म्हापशेच्यान व्हिडिओ पास केलो की बरो झरो आहा तो दुशीत जाल्लो आसा, घाण पडलो आसा. फाटल्या दिसांनी आमी आस्काव पयले, आस्काव दत्तात्रयाचे आमचे देवळाच्या प्रांगणांतली झर जी व्हांवताली ती खंय तरी एक सायडीक प्रोजेक्ट केल्लो खंडा फुडें ती जरूच बंद पडली. आतां बरें हाडले, मारले, झगडले म्हणून झर परत येता, परत चरत येवची ना. म्हणून पयलींच प्रिकॉशनरी म्हणून आमी पयलींच राखुया. मनीस मेलो आनी मागीर झगडी केली तर मेलो तो जितो काय जावचो ना, झगडी एक 5 दीस वयतली, तेज्या फुडें आमकां काय करूं शकना. पण तशीच झर पयलींच आमी वाटोवपा खातीर हो लढो आसा. फक्त झर आमकां मेळची आनी आनीक आमी आसले किंवा नासूं हेज्या फुडें सुद्दां आसतली, कारण ही 150 वर्सां 200 वर्सां पयलींची आसूं शकता आनी हेज्याय फुडें ती वयतली, ती बरी दवरूंक जाय, त्या खातीर आमचो हो लढो आसा. सर तुमच्या सारके अशे खूब नेचर लवर आहा जे एक्चुअली एनवायरमेंट वाचोवपाक खुबशे बरे बरे प्रोटेस्ट करता, पण सर जाय तसो तांकां न्याय मेळना, कित्या खातीर आसतलो? पळय, न्याय जो आसा न्ही, जेन्ना आमी खूब जाण अशे एकठांय जावन पळयला, हालीं तुमी पळयलात की खुबशे लोक अशे आपल्याक जस्टीस दिवचे, आपल्याक न्याय दिवचे म्हणून लढटात. पण एक हालीं बरें लक्षांत येता की ऑनरेबल हायकोर्ट जो आसा तो बरी डिसिजनां दिता. हालीं तुमी आयकलां आसतलें एक पणजेचो वड, केदो व्हडलो वड तो वड कापपाक गेले तेन्ना थंय एक कोण तरी एनवायरमेंटलिस्ट येयलो आनी तेणें तें थारयलें, तें कापूं नाका म्हटलें आनी असो डिसिजन जालें की तो वड सारको आसा तसोच उखलपाचो आनी दुसरे कडेन ट्रान्सप्लांट करपाचो. आनी पणजेन व्हरोन तो कांपाला व्हरोन ट्रान्सप्लांट केलो. आयज न्यूज येयल्या की ट्रान्सप्लांट केल्ल्या त्या वडाक फाटे फुटले. म्हणजे कितें आसा, एखादो व्यक्ती जर फुडें सरत, तो एक 2 जाण सुद्दां फरक सरत, लोक तुका साथ दिता, फुडें सरपाक जाय. जशें स्वातंत्र्याचो लढो आसलो न्ही, स्वातंत्र्य ब्रिटिशर आसले, थोडे लोक भितर उरले पण भायर सरले ते स्वातंत्र्यवीर. आनी स्वातंत्र्य जेन्ना भायर सरले तेका आपल्या जिवाची पर्वा न करता आपल्या फॅमिलीक सगळ्या सायडीक दवरून तेका ते करचें पडटा आनी लढचें पडटा आनी आमकां स्वातंत्र्य दिलें तेंचे.
म्हणून ते स्वतंत्रवीर जाले, स्वतंत्र सैनिक जाले. म्हणून ते कित्याक हो सुद्दां आतां आमचो स्वातंत्र्याचोच लढो. खंयच्या स्वातंत्र्याचे? नेचर आमकां राखपाचो, स्वातंत्र्य करपाचें. कित्याक आमचं नेचर स्वातंत्र्य दिलें आनी आमी कितें करूं शकना. हो नेचर आहा, ही प्रकृती आमी राखूंक जाय, मागीर प्रकृती आमकां राखतली. नाल्यार आमची विकट परिस्थिती येतली, मागीर पयसो आमकां साथ दिवचो ना, तुजे भांगर, तुजे बंगलो कांय साथ दिवचो ना. कारण शरीर जर धड ताकद नासत, ह्या पयशाचो कांयच वेल्यू ना. म्हणून आमी हे प्रकृती वाचोवपाचो प्रयत्न आहा आनी न्याय हो मेळटा. हालीं आमकां खूब कडेन कोण जर इलिगली थोडे खुबश्यो गोश्टी करता, ताका ऑनरेबल हायकोर्ट जे आसा किंवा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट सुद्दां आसा, तेंच्यांनी बरें जजमेंट दिवन हे थोडे प्रोजेक्ट थारिल्ले आसा किंवा तांकां कटींग किंवा फिलिंग हे तेंचे थांबयले. सर जेन्ना आमी पर्वळच्यान झेवियरा कडल्यान जेन्ना हांव येयलो बाबा येता पळय आमी कोणी येता, तेन्ना आमकां पयलीं शेतां दिसतालीं किंवा झाडां दिसतालीं, जे डेव्हलपमेंट दिसताली. आतां सर खंय तरी शेणला दिसता आमकां पळोवपाक, कितें वेगळेंच दिसता सर. कित्या खातीर सर ते शेणल्यात? खरेंच शेणला. एक टायम मान्ना अशी असली की ती कोणी मान्न्याच्यान वयताना इतले बरे दिसताले की चडशे मान्न्याच्या रुटानूच वयताले. कितें थंडगार हवा अशी, कारण दोनाय सायडीन झाडां, शेतां आनी नेचरा बरोबर रावली की तुका नेचर खुबशी तुका बरे अनुभव दिता. पूण हालीं तुवें पळयच्या ह्या 2-4 वर्सांक, 4 ते 5 वर्सांक अशें जाला की ते सारके म्हणजे ते दोंगर ना केल्या, ती झाडां ना केल्या. प्रत्येक दिसा पत्रो घातली की आमकां भंय दिसता. एकदां पत्र येता, मागीर केन्ना बिल्डराचें तें नांव येता, मागीर ते परमिशन घेतल्या येता, मागीर ते सगळे खलास. एका रातीन म्हणजे भितर 200-300 सुद्दां झाडां आसत, तुका 2 दिसांनी ती दिसत ना. ते केन्ना व्हरता, कितें व्हरता तें कळत ना. आनी आतां हेच बरें आसा, पत्रे इतले बांदतात की भायरसुनूय तुका कांय कळना. आनी मागीर कळटा की हें कांयच ना म्हणून. ते सांगतना हमी दिता आमी अमके झाडां कापताले परत लायतले म्हणून, पण ते लायता काय ना ते आमकां खबर ना. पण हे सगळे डोंगर कापून उबे कापतात थोडे जाण. तेका ते परमिशनां घेतात, कितें येतात. कारण कित्याक ते स्थानिक लोक कितले म्हणून फाटल्यान लागतले, एक भयाचो येत. आनी म्हणून हे कितें जाता की लोकूय भायर सरना, कोणूय तेचेर उलयना. बाबा एकदां कळ्ळां, एक नेतो ह्यो स्थानीक कोण आसता, लिडर जो आसता, स्थानीक लिडर जेन्ना आमी ताका हाडटा, तेणें सुद्दां एक मातशी जबाबदारीन घेवचें पडटा. ते म्हणजे आतां पंच सदस्य आहा, ते पंच सदस्यान समजा एक प्रोजेक्ट येता आनी कितें येता, ते मांडूंक जाय लोकां कडेन की बाबा जेन्ना आपूण इलेक्शनाक उबे रावता तेन्ना ते सांगतात न्ही आपूण उबो रावता म्हणून. तशेंच एक कडेन व्हडले जर डिवास्टेटिंग प्रोजेक्ट येता, एकदां अशें आसता की पंचायत म्हणटा आमी तांकां परमिशन दिवंक सोदिना. सांगोर एक म्हणटा तांकां परमिशन खंयसून आसता, तेच म्हणटा. ते म्हणटा एकदां आमी स्टॉप म्हणटा, आमी तांकां दिना परमिशन. पण अशें आतां 1 म्हयनो रावले की वयल्यान खंय PDO कडल्यान आनी खंयच्या तांकां परमिशन दिवचें म्हणून तांकां ऑर्डर येता खंय. तेच हांव म्हणटा, जर अशें जाता आसत, तुमकां जर नाका आसत जाल्यार आमी फक्त लोकांक उलो मारा. लोकांक उलो मारना फुडें ते लोक तुमच्या फाटल्यान 100% रावतले. खंयच्याय पंचान जर आपल्या वाड्या वयल्या लोकांक उलो मारीत, तो 100% ते तेच्या फाटल्यान रावतले. आनी अशें आमी ना म्हटला तरी हे थंयच्यान वयल्यान आमकां प्रेशर जाता अशें ते सांगीत, तर खंयच्यान हेजो सुटावो. म्हणून आमी कितें करूंक जाय, जाता तितलो सुटावो करपाचो प्रयत्न करप. आनी हे जे आसा आतां इतले वेळ जाला ते पुरो, आतां हेज्या फुडें आमी लक्षांत घेवंक जाय आनी सगळ्या लोकांनी लक्षांत घेवंक जाय. प्रश्नय विचारूंक जाय, बाबा आतां हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता कित्या खातीर येता, ह्या वाड्यार आमकां कशें कितें. आमच्या वाड्यार तर एक 75 घरां आसा, 1-2 प्रोजेक्ट येयले जाल्यार एका प्रोजेक्टान 50 घरां आनीक 100 घरां आनीक वाडली. ते कोण येतले, कितें येतले, हो मोठो प्रश्न आसा न्ही. म्हणून हे एक जालें. आनी हे सगळी जे मान्नेच्यान म्हण आनी तेच्या फुडें सर हे आतां सड्यान पावला, मागीर ऑशेलान पावला. आनी हेच शिवोलचेच म्हणिना हांव, आख्या गोंयभर सगळेच झगडटात. खंयचे कोण आयकूंक येता थंयचो डोंगर आसा 1.5 लाख दोंगर, 2 लाख, 1 लाख अशें करून सगळे डोंगराचे डोंगर नाच करता. म्हणून आतां आमची हासोळी म्हणा, चुन्ना म्हणा, कांटा म्हणा, हे काडपाक सुद्दां आतां भयाचें वातावरण जाला. आनी सगळ्यांत मोठी गोश्ट जी हांव सदांच सांगता, आमचो गोंयचो जेन्ना हो आसता न्ही ओनर आसता, तेणें केन्नाच लोकांक आडोवंक ना डोंगरार वचपाक. जेन्ना हे त्या देल्लीवराच्या स्वाधीन जाता किंवा खंयच्याय बिल्डराच्या स्वाधीन जाता, तो इमिजिएटली बाउन्सर दवरता आनी सादे आसोळीक चुन्ना सुद्दां काडूंक जाय तांकां एंट्री दिना, बंद ते जागे करता. अशें आमचें दुर्भाग्य जाल्लें आसा. आनी त्या खातीर हे सगळे गोंयकारांचे हो शिवोलेचोच प्रश्न असो न्ही,
हांव शेवले स्थानीक आमदार उलयता, पण आख्ख्या गोंयकारांनी आतां एक एकट्यान उठपाची गरज आसा आनी स्थानीक जो कोण आसा किंवा आमी एकठांय जावन तांकां प्रश्न करपाचे आसा, पंचायतींत वचून प्रश्न करपाचे आसा आनी हे सगळे आमी राखपाचे गरज आसा. ना जाल्यार आनी पंचांक आमी सांगता, पंचायतीक तर वयल्यान प्रेशर आसात, आमकां आव्हान करा, आमी पंचायती फाटल्यान आमी सारके एकजुटान उबे रावता आनी जाता तितलो आमी हे राखपाचो आमी प्रयत्न करता. सर आमी सहज आतां गोंयान पळयलें जाल्यार लोक आतां आपली शेतां विकतात, शेतां पुरतात, हेजें आनी कारण कितें आसतलें सर? कितें जालां आतां हालींच्या हेका आधुनीक शेती जी आसा तेज्या बद्दलचें मार्गदर्शन आहा तें कमी जाता. कारण हांवें पयलो हांव काणकोण सायडीन गेल्लो, काणकोण सायडीन कितलेशे यूथ जे आसा, तरुण पिढी जी आसा तेंच्यांनी आपले आतां वेवसाय म्हणटा तो शेती केल्ली आसा. एक म्हाजो मित्र आहा ताणें अशें केलें, पयलीं एक 10,000 स्क्वेअर मिटर घेतली, मागीर अशें वाडयत वाडयत गेलो आनी आज तो 1.5 लाख स्क्वेअर मिटरान शेती करता. तेजें अर्निंग कांयच न्हू काय, म्हणजे अशें आमी म्हणटा तेजें कांयच न्हू काय, म्हयन्याक तो 2 ते 2.5 लाख ते 3 लाख उत्पन्न करता. कारण शेतीक मार्गदर्शन दीत आनी तेजी ती सोय बऱ्या तरेन तांकां दीत, वेवस्था तर बरी लायत आनी तांकां मदत मेळत आनी सहकार्य मेळत, सगळे ते आधुनीक यंत्रणा जर तांकां मेळत आनी तांकां सांगी तो वेवसाय असो आसा आनी हे तुमी पीक काडून ते सोमतेच आमी घेतलेलो आनी तुका तेजो बदलो जो आसा मेळटलो, अशें जर तांकां मार्गदर्शन मेळत तर म्हाका दिसता खंय तरी भुरगे शेती कडेन वळोंक शकता. आनी खुबशे आतां पयलां हांवें शेती कडेन वळटात, थोडे काळिंगाचो धंदो शेती करता, कोण भेंड्याचो करता, कोण मिरचीचो करता, कोण फुलांचो करता, कोण आपल्या टेर्रास फार्मिंग म्हणून करता पळयात, म्हणजे शेत सुद्दां ना जाल्यार टेर्रासार करता. जर तर जमीन मेळना आनी कितें करचें, भांगर जातलें. म्हणून लोकांक मार्गदर्शन दिवपाची गरज आसा. आनी खरें हें सोनें आसा, आमी बाकीच्या आमिशाक बळी पडटा. हे बिल्डर तुका एक आमिश दाखयता, एक शेताचे आपूण तुका व्हॅल्यू दिता म्हणून, तो व्हॅल्यू जालो की सोंपलो, तो थंयच सोंपले, तेच्या फुडें आनी कांय ना, तेजें पीक बीन ते सोंपले. म्हणून हें शेतां जी आहा ती राखपाची गरज आसा. कारण शेतांय जर आमी राखना तर आमी फुडें आमकां सगळें मारक आसा. कितलेय जर व्हडलो श्रीमंत जालो कितें, हे पिकांतल्यानूच आमी कितें घेता तेच आमी खाता न्ही. श्रीमंत जालो म्हणून तो भांगराचे तांदूळ जेवना आनी श्रीमंत जालो म्हणून चांदीची चपाती घेयना, चांदीचे ताट घेत, चांदीचे पेलो घेत, पण जेवताना हेच आमकां धान्य जे हितूंतल्यान जमनींतल्यान उत्पन्न जाता पळय तेच. म्हणून आमी गोंयकार आमी स्वाभिमानी कित्याक जावचे न्ही, आमी आपल्या पांयार कित्याक उबे रावचे न्ही. आनी हे शेतीन जर आमी तांकां प्रमोट केल्यार ते करूं शकता. मेहनत आसा खरी, पण ते मेहनती जर मोबदला मेळटा तर अवश्य करूं शकता. तांकां मार्गदर्शन जाय, बऱ्या तरेन तांकां आतां सांगपाची गरज आसा. कारण कोल्हापूर सारकेल्या ह्या महाराष्ट्रात थोडे शेती बीन करता पळय ते कितले सारके वयर सरलेले आसा, तांकां बरें मार्गदर्शन मेळ्ळें कळटा. आनी आतां आधुनीक सगळीं फळां आसात, तेतून पॅशन फ्रूट आसा, ड्रॅगन फ्रूट आसा, ही फ्रुटां कितले हितून व्हॅल्यू दिवपाक तयार आसता लोक. तांकां फक्त सांगपाची खोटी, तांकां सांगूंक जाय, मार्गदर्शन दिवंक जाय आनी प्रोवायड करूंक जाय फॅसिलिटी. करूं शकता आमी. आनी त्या हितूंतल्यान आतां आमी एक विचार करता की लोकांक जागृताय हाडया, जी शेतां ती पुनरावृत्ती करूया, तेजी परत लावपाक सुरवात करूया, परत जागृताय करूया. आनी थोडे जाणां अशेंय केलां, हांवें हालींच एक इंटरव्यू आयकलेली एका भुरग्याची, तेणें स्वताचें शेत ना पण कोणाचें घेवन लिजार घेवन तेणें शेती केली. बरोबर, आमच्या कडेन तेणें शेती केली, काळंगाची शेती केली. ताका आतां उमेद जाली, तो आतां आनी कोणा कडेन आव्हान करता आपल्याक शेत दी म्हणून. बरोबर, आनी शेत दी म्हणून तुमी लोकांनी तांकां दिवचें आनी तेजेर कितें आतां म्हयन्याक तें भाडें जावं कितें आतां तुमी बसून घेवं शकता. म्हणून अशें जर करीत जाल्यार आमी शेतां आमी वाचूं शकता. ना जाल्यार हें सगळें. आनी पयलें म्हणजे आमी सरकारा कडेन मागणी करता, जे टावन एंड कंट्री TCP बीन आहा तेची शेतां पुरोवन किंवा दोंगर कापपाक हें जेन्ना परमिशनां बीन येता न्ही, ती परमिशनां दिवचें न्ही. झोनींग आहा तें चेंज जावचें न्ही. ऑर्चर्ड लँड आसा ती ऑर्चर्ड लँडूच उरोवंक जाय. आनी जी तर नो डेव्हलपमेंट झोन आसा ती नो डेव्हलपमेंट झोनूच उरोवंक जाय. ती राखो दवरल्या ती आमकां, ती राखो न्ही, तशी दवरली न्ही. बाकी कडेन खंय कितें करता बरें डेव्हलप करता, आमचे तेजेर आक्षेप ना. पण आमची शेतां, आमचे दोंगर, आमची झाडां, आमचे झरे, आमी ल्हान ल्हान पोयो जे आसात, हे जर सगळें तुमी पुरोवन आनी हें सगळें जर आमचो जर उदरगत म्हणटा आसा त्या उदरगतीक आमचो साथ ना. सर म्हाका ते शेवटी अशें विचारपाक जाय, आतां तुमी म्हाका खुबशे गजाली एक्सप्लेन केले, तशें नेचराच्या बद्दल कशें वाचूंक शकता किंवा दोंगर शेतां कशें वाचोवपाक शकता. तर आमकां प्रत्येक गोंयकाराक जर हे सगळें वाचोवपाक जाय जाल्यार एक अशी मॅसेज दी आसा ती आमकां खबर आसपाक जाय प्रत्येक गोंयकाराक. पयलें म्हणजे सगळ्या लोकांनी पयलीं एकठांय जावंक जाय आनी आपलो प्रश्न जो आसा तो स्थानीक आमदाराक
आनी आमचे जे मेन मुख्यमंत्री आसा तेंचे कडेन मांडूंक जाय आनी मांडटना अशें मांडूंक जाय की ही शेतां, हे दोंगर, ही झाडां, हे सगळे वाचोवपा खातीर कितें तरी एक तुमी असो स्कीम काडा की जेणे करून आमचे झोनींग केन्नाच चेंज जावचें ना. म्हणजे आतां समजा दोंगर आसा, दोंगर नॉन डेव्हलपमेंट झोन आसा किंवा तो दोंगर आसा, दोंगराचेर कसलेच कांयच करूंक मेळचें ना. असो कायदो हाडूंक जाय आनी ह्या कायद्या खातीर आमी सगळ्यांनी तांकां विनंती करूंक जाय. आनी जर तर सगळ्या लोकांनी सांगलें आनी विनंतीक मान दिवन तेंच्यांनी ते केलें, आतां फाल्यां लोक चडशे प्रश्न करतात की आमचे गोंयचेच लोक भायल्या लोकांक जमनी विकता, दोंगर विकता, शेतां विकता. ओके, आतां एकदां कशें आसता, थोड्यां कडेन पयसो नासता की तो शेतूच तेजे आसता, तो कितें तरी कारणां आसता तेजे कडेन संकट येता म्हणून तो आतां विकता तरी. तो कोणायकूय विकले, कायदो म्हणटा कितें कोणाय घेवं शकता, मान्य आसा. पण जेन्ना कोणायकूय दिता, दिल्लीवाल्याक दिता जावं खंयच्याय हैदराबाद आनी खंयच्या भायल्या लोकांक दिता, तेन्ना ताका सांगता शेत आहा तें शेतूच मेंटेन जावंक जाय, ताका कन्वर्ट करून घेवं. दोंगर जर घेतला, दोंगर आसूनी तसो, ताका सांग आनीक काजी लाय म्हणून. ही जर जागा खंयच्या म्हणजे आमचे जर प्रकृतीक रिलेटेड जे आसात ते आमी नश्ट करून दिवचे न्ही. असो कायदो तरी येयत तर मागीर ते आनीक कित्याक बळकावंक येतले. दोंगर उरलो, शेत हे शेत उरलें, कळ्ळें न्ही. आमचे झरे राखून उरले, व्हाळ पुरोवंक दिवप करना, खंयच्योच नदी आहा ते सायडीच्यान कसलेच बांदकाम करून दिवप करना. थोडे आमकां सी व्ह्यू म्हणटा, आनीक कितें म्हणटात, आमचे पोयो ज्यो आसात धाकट्यो त्यो सुद्दां माती घालून पुरून थंय वाट करता आनी मदीं धाकटें स्ट्रक्चर काडटा आनी म्हणटा सी व्ह्यू म्हणटा, वॉटर व्ह्यू म्हणटा. अशें न करता हें सगळें आमचे हात अशें राखूंक दिवपाचें, शेतां पुरोवंक दिवपाचीं ना, दोंगर कापूंक दिवपाचें ना, झाडां कापूंक म्हणजे आतां एकदां कसं झाडां कापूंक म्हणून आमी डायरेक्ट म्हणूंक शकना. एकदां कशें आसतात जे झाडां आसता ते लोकांक त्रासदायक जातात, घराचेर पडपाचे आसतात, त्यो परमिशन घेवन उडयता. म्हणजे हेचो अर्थ न्ही की सगळ्योच उडोवप, कळ्ळें न्ही. ज्यो झाडां तुका हानिकारक ना, खंय पयस आहा त्यो सुद्दां भितर वचून उडोवप, तशें करून दिवप ना. हे जर कायदो तरी तर आमची प्रकृती आसा तशी बरी उरतली. कायद्यान आमी सारके तशें स्ट्रिक्ट हे येवंक जाय, तेजेर कायदो सारको स्ट्रिक्ट, कांयच करूंक मेळचें ना. अशें जर जायत, बायलान घेता कितें घेता आमी तेजेर उलयना, कारण तो आनीक तेजो वेगळो विशय जातलो, कारण तो कायद्याच्या हेतून मागीर सगळे जण उलोवंक लागतले. पण हांव अशें म्हणटा, कोणेय घेवं, भारतीय नागरीक म्हणून कोणेय जर घेतले, जेणे शेत घेतलेलें शेत पुरोवनी, दोंगर घेतलेलो दोंगर उरली, असो जर कायदो जायत तर आमची ही प्रकृती आहा ती सारकी भरभरतली, बरी दिसतली. आनी आमी ह्या सान्निध्यान आतां कशें आमी आसा पळय, ह्या वाऱ्याच्या हितून कितलो जाता तितलो तुमी श्वास घेत तितलो बरें दिसता पळयात. रम्य वातावरण. आतां हे रम्य वातावरण फुडें आसतलें काय नाय हो भंय पडला. म्हणून आमी राखोया आतांच, वेळ गेलो ना, आतांच राखोया. आनी हेच हांव सगळ्यांक आव्हान करता, सगळ्या लोकांक, की आमी स्थानीक पंच जे आसा, सरपंच जे आसा, स्थानीक आमदार जे आसा, आमचे ते मिनिस्टर आसतले आनी आमचे मुख्यमंत्री आसतले, सगळ्यांक आमी एक आमच्या एकी कडल्यान एक विनवणी करता आनी हांवूय विनवणी करता की आमी हे नेचर वाचोवया, दोंगर आहा दोंगरच दवरया, शेत आहा शेत दवरया आनी आमची भाटां जी आहा तशीच दवरया. कळ्ळें न्ही. इतलेंच हांव मागता. धन्यवाद.